अर्ली मॉर्निंगच्यान आमी भोंवता. म्हणजे आयज रिसेप्शन ब्रायड. Really very happy with my look. It is more than. आणि ही प्लेस बरी चडटेर आसा. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. हांव सोनिया. तर फ्रेंड्स, आयज अर्ली मॉर्निंगच्यान आमी भोंवता आनी हांवें कांयच एक सुद्दां इंट्रोडक्शन शूट करूंक ना, कित्याक बॅक टू बॅक आशिल्ले. मॉर्निंग वास्को आसले, वास्कोच्यान मागीर आमकां मळा पणजे आसले, पणजेच्यान मागीर आमकां पर्वरी आसले सेकेंड सारी सेशन, आनी पर्वरीच्यान मातशें अशें मदीं मातसो गॅप एक 15 मिनटाचो मातशी बसली एक जाग्यार आनी आतां येयली फोंडा कुट्टी. आनी ही प्लेस बरी चडटेर आसा. ह्या प्लेसीर हांव कुट्टी पावलें पूण हांगा पावूं नासलें. भायलो व्यू तुमकां दिसलो आसतलो. आनी हांगा आसा म्हाका एक रिसेप्शनाची ब्रायड इज फ्रॉम वास्को, मॅरीड हांगा. सो आतां तेंची सांजे रिसेप्शन पार्टी आसा. सो तिका हांव मेकअप करतलें. हेराची गरज ना, कित्याक ती हिजाब घालतली आनी मागीर तुमकां मेळयता आनी दाखयता.
कंप्लीट जाल्लो आसा आमच्या आयज रिसेप्शन ब्रायडाचो मेकअप आनी तुमकां फायनल लूक दाखयता. सो ही आसा आयची रिसेप्शन ब्रायड आशिया. असो हा तेजो फूल लूक. सो तेणें फूल व्हाईट गाऊन केला आनी वयर हिजाब घातला, स्कार्फ घातला, वेल लायल्या फाटल्यान आनी असो हो तेजो लूक आसा, फायन लूक. शी इज रेडी टू गो फॉर हर सेलिब्रेशन. I'm really very happy with my look. It is more than what I expected. Thank you so much, ma'am. Ma'am, no need to say ma'am. Okay. Yeah. Thank you, Asha, for calling and trusting my makeup. Yeah. And you are looking really gorgeous. Okay? Thank you. So friends, हांगाच हांव व्हिडिओ सोंपयता आनी आशापी बेस्ट विशीज दिता तेजे फ्युचरा खातीर. चलात तर मेळुया फुडल्या व्हिडिओन. तितले वयर बाय.